नमस्कार। आज आम्ही अपडेट घेऊन आयिल्ले आसा की नेत्रावळी गांवाचो डेव्हलपमेंट आणि नेत्रावळी गांवाक जी तरेन लोकसंख्या वाडल्या या खातीर जे नवे रस्ते जावपाक जाय त्या रस्ते जाल्ले आसा काय ना, जे पयलींचे रस्ते आसा तेका हॉटमिक्स पडला काय ना, ह्या खातीर हे डेव्हलपमेंटाची वाटचाल गांवाक जेन्ना जावपाक जाय ह्या खातीर कोणे वावर करप हो प्रश्न तितलोच मोलाचो आसा। आणि ह्या खातीर आमी ह्या विफा सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान हे ग्रामीण भागातले प्रश्न तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा। थोडे आमकां पळयतले, थोडे म्हणटले आमी की भडास काडटा, थोडे म्हणटा अमित नायक राजकारण करता। आमकां राजकारण करपाक नाका ना, आमकां कोणाक टार्गेट करपाक नाका, आमी सत्य दाखयता। आणि ह्या खातीर नेत्रावळी सारख्या ग्रामीण भागांनी जो डांबरीकरणाचो फाटल्या दिसांनी टेंडर आउट जालो, जे कार्पेट घालपा खातीर नाल फोडलो, आणि ह्या खातीर जे पोन्ने रस्ते आशिल्ले जे डांबर व्हांवून गेल्ले अशा रस्त्यांनी ही कार्पेट घालपाक जाय आसली। पूण जे पयलीं केल्ले रस्ते तेजे डांबर घालपाचो जेन्ना टेंडर आउट जालो, काम सुरू जालें, तेन्ना थोडे पंच झेमो काडटाले, तांकां पडून गेल्ले ना की बाबा हे कार्पेट घालता आसतना आपूण त्या जाग्यार उबो रावप किंवा ही कामां करून घेवप। नवे जे रस्ते जावपाक जाय त्या ह्या टेंडरा भितर ना, पूण जे पयलींचे रस्ते डांबर गेल्ले आसा हे रस्त्याचेर कार्पेट पडपाक जाय आसली। त्या भितरलोच आमचो वॉर्ड नंबर 3 जो रस्तो आमी फाटल्या दिसांनी हायलायट केलो भिंडाण्या वयलो, हो रस्तो वाट पळयता कोणाची पळयता, गांवच्या पंचाची, की आपल्याक डांबर पडटलो, पूण गांवचो पंच गोंयाक ना, गांवचो पंच त्यांच्या वॉर्डाक ना, गांवचो पंच नेत्रावळीक ना, गांवचो पंच रामनगराक आसा। हे गोंयचे उशेल कशे शेतकऱ्याक बनावन आपल्या नांवार करतलो, कशे गोंयचे उशेल जे गोंयाक किल्लले ती फटिंगपणां करून कशे हे उशेल रामनगराचे म्हूण दाखयतलो। ह्या खातीर ह्या भानगडीक व हावेतीन मास्कारेनेस आसा। आणि ह्या खातीर हावेतीनाक कितें रस्ते खंय डांबोर हे पडलेलेच ना, पूण जेन्ना आमी विफा सांगेम फोरम ह्या हावेतीनाक तेजी चुको दाखयता तेन्ना हो राजकारण करपाक लागता। तो म्हणटा की रस्तो कोण यूज करता, अरे रस्तो यूज करपा खातीर तूंच वचपाक नाका, रस्त्यांनी पब्लीक वता आणि ती तुका सांगून वचची ना। रस्ते जे आसा हे कंटिन्युअसली यूज जाता। आणि आयज आमी म्हणला जे तुज्यान रस्ते करपाक जाल्ले ना, पूण पयलीं केल्ले त्या मनशांनी तरी जे वावर केलो त्या वावराचेर डांबर घालपाचें पूण कर मरे हावेतीन काम, तें सुद्दां जायना। तुज्या दाराक डांबर बरो घातलो, तुज्या दाराक डांबर घालपाचो टेंडर आसलो काय ना ह्या हावेतीन पयलीं सांग। तूं म्हणटा की भिंडडाण्या वयलो रस्तो तुमकां जाय आसलो, भिंडडाण्या वयल्या रस्त्यान कोण वापर करता तुका सांगून ह्या भिंडडाण्या वयल्या रस्त्या वयल्यान लोक वचचे ना। हो रस्तो जो पंचायतीच्या अंतर्गत जालो त्या रस्त्यार आयज कार्पेट पडपाक जाय आसली। आयज आमी मागतले की हावेतीना सारखे जेंकां हे गांवचे डेव्हलपमेंट नाका, तांकां फक्त राजकारण जाय, तोंड चलता, अशा ह्या लोकांनी ही गांवची उदरगत स्टॉप केल्ली आसा। गेल्या 15 वर्सांक खंयचो नवो डेव्हलपमेंट हाडलो, खंयचे रस्ते केले, कांयच ना। आणि ह्या खातीर जे पयलीं केल्लेले रस्ते सुद्दां ह्या हावेतीन मास्करांचा जो टेंडर आउट जाला थंय डांबर घालपाक जायना। सो आमी मागतले विफा सांगेम फोरम ह्या हावेतीनाक कदापि भिना, आणि सत्य उलोवपाक तर आमी कदापि भिवचे ना। ह्या खातीर तुका समज हो रस्तो दिसना जाल्यार PWDक आमी वतले की हो रस्तो दाखोवपा खातीर, आणि ह्या रस्त्याक डांबर घालून घेतले ही चॅलेंज तुका। सो आयज आमी मागतले की राजकारण करपाचें सोड, गोंयच्या शेतकारांक जे तुवें आयज त्रासाक वडयल्या तुका देव पळयता, आणि एक दीस ह्या उतराक गाठ घे की जे राजकारण तुवें स्टार्ट केल्लें आसा, ज्या शेतकऱ्यांक तुवें आझाद मैदानाचेर व्हेले, भुके दवरले, पावसाक भिजयले, पूण आयज तूं उलयना। आयज लोकसभेची आयज जे वारे जाल्ले आसा ह्या भितर तुवें प्रश्न मांडपाक जाय, जे कोण नवे खासदार येतले तेंचे नजरेक येवपाक जाय, पूण तूं बिळाक गेल्लो आसा। कित्याक तुका फक्त आपले साधलेले जाय, तोंड तुजें जेन्ना चलता, जेन्ना तुका फायदो जाय। फाटल्या दिसांनी उशेल मारपाचो हो टायम, ह्या खातीर नाटक तुवें बरयलें, शेतकऱ्याक आंदोलनाक म्हूण उबें केलें, कित्याक दाखोवपा खातीर हावेतीन मसिया शेतकऱ्याचो
आणि ह्या खातीर उशेल कापणे खातीर तू एक नाटक जर रचले, तुवें शेतकाऱ्याक आझाद म्हयन्याचेर व्हेले, पूण तुजे गाडयो तुज्या टोळयो ह्या उशेलाच्या मळ्यांनी, कित्याक गोंयचें उशेल तुका रामनगराचें करपाक जाय आसलें. सो आयज आमी जो अपडेट घेवन आयिल्ले आसा, गांवची उदरगत करतले जाल्यार ही बुद्धी जाय, शिकप जाय. पूण आमकां दिसना ह्या हावेतीन मास्करांचा भितर हे आसा जाल्यार करून दाखय तो रस्तो. ज्या रस्त्याक डांबर पडपाचो आसलो, ज्या रस्त्याक हॉटमिक्स घालपाचो आसलो, तूं म्हणटा वापर कोण करता काय म्हण. अरे तुज्या दारांक घातलेलो रस्तो तूं वापर करता आसता. ज्या डांबराक तुवें जे कॉन्ट्रॅक्टराक सांगले, ज्या जेईक सांगले की आपल्याच्या दाराक मातसो ह्यो हॉटमिक्स कार्पेट घाल, तुका याद जाली ना काय कितें भिंटाण्या वयली रस्त्याची. आनी ह्या खातीर आमी मागता की बऱ्या मनशाक आमी निवडून दिवपाक जाय, जे मनीस गांवा खातीर वावर करता. पूण अशे मनीस जेन्ना राजकारणा भितर जेन्ना आपलो स्वताचो स्वार्थ पळयता, अशे मनीस गांव पाडो घालता. आनी ह्या खातीर हांकां न्हंयो नाका, हांकां झऱ्योय नाका, हांकां बांयो नाका, आनी हांकां रस्तेय नाका. हांकां फक्त काळा बाजारांतल्यान पयसो जाय, गडगडो मोडको जाय. आनी ह्या खातीर कशी मेजां मारप, खंयच्या साहेबाक सेट करप, ह्या भितर हेंच्यो तकल्यो बऱ्यो आसा. पण हांकां गांवचो डेव्हलपमेंट करपा खातीर कोणाक फोन मारप, कोणाक जेईक सांगप, कोणाक कॉन्ट्रॅक्टराक सांगप, हांकां हे बुद्धी चलना. कित्याक हितूक फायदो ना. आनी ह्या खातीरच आमी म्हणटा की आयज सद्याक गांवच्या लोकांनी चिंतपाक जाय की आमी उलयता तें सत्य काय आमी उलयता ती फटिंगपणां. चावडे वयली कसवाड्या वयली बांय काबार करपा खातीर सुद्दां ह्या मनशाचो हात आसा. घरांनी बसून हे चर्चा केली कोण उदक खाता, ही बांय पडंग आसा. आनी ह्याच खातीर जेन्ना पयर बांयचे निवळसाण करपा खातीर मानाय घातले, गांवच्या लोकांनी आदार केलो, तेन्ना ह्या बांयक शिमिटांनी रेंव मेळ्ळी. कशी प्री प्लॅनिंग शॉट, की शिमिटांनी रेंव घातली नंतर जे सराव आसा ते बंद जाता, उदक आनी वयर सरना. सो ह्या खातीर जे उतर ह्या मनशान गांवाक बसून सांगले की उदक कोण खाता, ह्या खातीर प्री प्लॅन शॉट ही बांय खंय तरी ना करपा खातीर. पूण आमी म्हणला की सत्याच्या फाटल्यान देव आसता, सत्याच्या फाटल्यान लोक आसता. आनी ह्याच खातीर आयज ही बांय वापराक येवपाची आसा. आनी ह्या खातीर जे राजकारण करता, जांकां गांवची उदरगत नाका, अशा मनशांनी वुईफा सांगेम फोरमाक तरी चॅलेंज करचीच न्ही. कित्याक आमी असल्यांक भीत ना. देव बरें करूं. नमस्कार.